Like, subscribe, and get notified. MMC Chairperson Girish Borkar has announced that Mormugao municipality will become the first municipality in Goa to establish a wet waste treatment plant at Sada, marking a major step towards sustainable waste management. The council also resolved to appoint a maintenance contractor for the newly constructed fish market and the Sada market complex to ensure smooth operations. In another significant decision, MMC approved an increase in the special medical allowance for both fixed and temporary staff, raising it by 2,000 rupees to 9,000 rupees. Borkar also said that a wellness center has been established. मेन आमचो मुद्दो आसलो म्हणल्यार तो आमचो एक वेट वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट जो आमी फर्स्ट टाइम आमच्या गोंयान खंयच ना तांकां आमी सड्यार हाडपाचो आमचो हे आसलो तो आमी हांगा डिस्कस केलो आनी ऑलरेडी आमी फायनलायज जाला तो तांकां दिवचो म्हणून तो थोडे ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा तांकां आमी लेटर करता तांकां आपयतले बाबा आमचें कितें आनीक कितें आसा तें तुमी तितूनच एड करून तें करपाचें म्हणून तो मेन इश्यू आसलो तो प्लस सेकंड थिंग आमचे फिश मार्केट जे आमी नवीन बांदलेलें आहा त्याचे खंय तरी आमी मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टर ताका दिवपाचे कित्याक तुमी पळयता कित्याक ते उदीक बिदीक आसा तितून घाण येता पूण तोय खंय तरी तोय मेंटेनन्स दिवपाचो आनी आमचे सड्या वयर जे आमचे न्यू पयलींचे बांदलेले आसा प्रिमासीस जी बांदलेली आसा ती आमी कॉन्ट्रॅक्टाक दिवपाची म्हणून कित्याक मेंटेनन्सा खातीर म्हणजे खंय तरी कोणाक त्रास जावपा येना म्हणून थर्ड थिंग जे आमचे गोंयकार जी आमची नुस्तें मागीर सकयल बसताली तांकां आमी वयर बसोवपाचें प्रोविजन केलें ती सगळी बसलेली आहा खंय तरी बाकीचे आमचे जे गाडे आसा जे गाडे इनलिगल खंय आसा तांकां पयलीं खंय तरी तांकां सड्यार नाल्यार दुसऱ्या एरियान दिल्लेले पूण ते येवन सिटीनूच बसतात ते आमी आमच्या मनशाक सांगून आमी चॅक करपाक लायल्या ते बाबा वास्कोनूच आसा काय दुसऱ्या एरियान सिटीन सोडून दुसऱ्या एरिया आहा तांकां थंयसरले काडपाचें कित्याक आमचे जे लोक आमचे वयर भरल्या तांकां खंय तरी गिरायक जावपाक जाय आनी आमी तुमकां तुमच्या माध्यमान सांगला बाबा आमच्या गोंयकारांनी आमच्या वास्कोकारांनी आमच्या मुरगांवकारांनी इतलेंच सांगता बाबा वचोन तांकां गिरायक घालचें कित्याक वयर चडचें ती जाणटी आसा ती तांकां जायना चडपाक वयर पण तेंच्यांनी प्रयत्न केला तेंचो एकूच भंय आसलो बाबा आमकां गिरायक जावचें ना म्हणून पूण लोकांनी आमच्या खंय तरी एक हें घेवचें आनी ते तरी खंय तरी वयर चडोवन तांकां गिरायक दिवचें वेलनस सेंटर जाला लोकांनी वेलनस सेंटरान आमचे वचपाचें एक बरें सुंदरशें वेलनस सेंटर आहा आमच्या म्युनिसिपल क्वॉर्टर्सा भितर थंयसर घातलेलें आसा वेलनस सेंटर आनी एक सड्यार घातलेलें आहा पूण दोगांय खंय कोणाकूय कितें प्रॉब्लम सिकनस प्रॉब्लम आसा जाल्यार तो तुमी यूज करचो इवन हांवें आमच्या कावन्सिलांक सांगला की तुमच्या वॉर्डांनी तुमी सांगच्या बा एक वेलनस सेंटर आसा चिकाल्लीमूच अशें वचपाची गरज ना खंय तरी बारीक जोर येत जाल्यार तुमी हांगा डॉक्टर आमी ऑलरेडी डॉक्टरांनी एक नर्स प्रोवायड केलेली आसा काय कावन्सील मिटींग आसली तेन्ना आमी सीपीटी सांगले की चार्टर्ड ऑफ डिमांड आसले जे आमचे परमनंट एम्प्लॉय आसा तांकां 7,000 9,000 केल्ले आसा जे मेडिकल अलावन्स सो हांव कितें म्हणटा म्हाजें मत आसलें कितें आमचे बीन थोडे भाव आसा जे वर्कर्स आसा गार्बेजीन काम करता पळय तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला गव्हर्मेंटान हांव धन्यवाद म्हणटा कितें आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत तशेंच आमचे मॉविन गुदिन आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर वास्कोचे एमएलए आसा दाजी सालकर तशेंच संकल्प आसा भागवजी तेंच्यांनी सगळे प्रयत्न करून हांकां टेम्पररी स्टेटस दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान सो हेंचे मेडिकल अलावन्स जे आसा पळय ते जे 7,000 केला पळय तेंचे बीन वाडोवपाचे अशें हांवें अशें प्रपोजल मांडलो कावन्सिलान सांगला की तांकां 3,000 वाडोवन दिता म्हणून पण ताका 3,000 पुरो जावचो ना सो तेंच्यांनी आनीकूय तेजेर हें करपाचें आनी भर दिवपाचें आनी चड वाडोवपाक जाय सेकेंड थींग तेंचे जे युनिफॉर्म अलावन्सीस आसा कितें गार्बेज अलावन्स आसा मागीर ताका ट्युशन फीस आसा जे परमनंट तांकां वर्करांक मेळटा ते बीन ताका दिवचे अशें म्हणून हांवें हें केल्लें डिमांड केल्लो सो चेअरपर्सन साहेबान आमकां आमचो गिरीश बोरकर आसा बरो डायनामीक चेअरपर्सन तिणें सांगला की आनी आमचो चीफ ऑफिसर आसा सिद्धिविनायक नायक तेंच्यांनी सांगला की इम्प्लिमेंटेशन करतले पूण तेच्या पयलीं डिस्कशन करया आनी नंतर तो प्रपोजल आसा पळय तो आमी फॉरवर्ड करून मागीर एक कितें इम्प्लिमेंटेशन करया म्हणून सो हांव ताका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा सो जे परमनंट एम्प्लॉय आसा तशेंच आमकां जे टेम्पररी स्टेटस दिल्ले एम्प्लॉय आसा टेम्पररी ते सुद्दां आमचे भावूच आसा आनी आमी जर कावन्सिलान बरें केलें जाल्यार कावन्सील तांकां बरें मेळटलें सो आमचे लास्ट मिटींग अशें म्हणना पूण आमचे लास्ट टेन्यूअर आसा कावन्सिलाचो सो जर आमी जर बरें केल्यार तांकां बरें मेळटलें अशी म्हाजी अपेक्षा आसली